नमस्कार, हांव सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया लुतीची भाजी। ही शेवळ्याची भाजी। तर लुती भाजयेचे कोंब घेतले हांवें। हे पयलीं आमकां सोलून घेवपाक जाय, हे भायले सगळे काढून घेवपाक जाय। हे पळयात, अशें करून हांवें सोलून घेतले। आता हे आमकां बरें धुवन घेवपाक जाय। भाजी शिनल्यानंतर धुली जाल्यार खाज येता, ताका लागून पयलींच धुवन घेवपाक जाय। हे जून देठ आसा ते काढून घेवपाक जाय। हांवें बरी उदकान धुवन घेतली। हाताक आमकां थोडेशें तेल लावन घेवपाक जाय। तेल लायले म्हणटकच शिनता आसतना खाज येना। आता आमी भाजी शिनून घेवया। ही पळयात, भाजी आता शिनून जाली। हांव दुसऱ्या आयदनान घालून घेता। अशी करून आमकां भाजी बारीक शिनून घेवपाक जाय। भाजयेक घालपाक आमी मसालो भाजून घेवया। मसालो भाजपाक हांवें पॅन तापत दवरला। तातूंत हांव 6 मिरसांगो घालता। 6 सुक्यो मिरसांगो घेतल्या। मिरसांगो मातशे भाजून घेवया। तातूंत हांव घालता 1 चमचो सुकी कोथमीर, 6 मिरी, 6 लवंग, थोडीशी तिखी, दगड फूल थोडे आणि थोडेशे जायफळ। हे मसाले मातशे आमी भाजून घेवया। गॅसाची फ्लेम हांवें लो दवरल्या। लो फ्लेमीचेर हे मसाले मातशे भाजून घेवपाक जाय। आता हे मसाले आमचे बरे भाजून जाले। हांव ते काढून घेता। 1 चमचो तेल घातला। तेल तापले तशें तातूंत हांव 6 लसणीच्यो पाकळ्यो घालता। लसूण तळसून जाले तशी तातूंत हांव कांदो घालता। 1 कांदो हांवें उबो चिरून घेतला। हो कांदो आमकां भाजून घेवपाक जाय। कांदो बरो फ्राय करून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें मिडियम दवरल्या। आता कांदो बरो तळसून जालो। तातूंत आमी सोय घालुया। हांवें 1 वळ्याची सोय घेतल्या, ती घालता। ही सोय आमकां भाजून घेवपाक जाय। आता सोय आमची बरी भाजून जाली। हांव गॅस बंद करता। ही सोय आनी कांदो थंड जातकच तातूंत हो मसालो घालून मिक्सरान आमकां ग्राइंड करून घेवपाक जाय। फायन पेस्ट करून घेवपाक जाय। तोपान उदक घालून गॅसार हांवें तापोवपाक दवरला। हें उदक आमकां शिजोवन घेवपाक जाय। आता उदक शिजपाक लागले, उदकाक खतखतो येवपाक लागलो। तातूंत हांव 4 सोलां घालता। तातूंत ही भाजी आमी शिनल्या ती घालुया। शिनल्या ती भाजी आमी तातूंत घालून मिक्स करून घेवया। सोलां घातली म्हणटकच ताका खाज येना। ही भाजी घातल्यानंतर मातशी 1 खतखतो काढून घेवपाक जाय। तातूंत हांव थोडेशें मीठ घालता। आता पळयात, उदकाक बरो खतखतो येवपाक लागलो। भाजी खतखतपाक लागली। आता हांव गॅस बंद करता। आता ही आमी शिजोवन घेतिल्ले भाजयेंतले सगळे उदक काढून घेवपाक जाय। भाजयेंतले हांवें सगळे उदक काढून घेतले। तातूंतली ही सोलाय काढून घेवया। गॅसार हांवें आयदन तापत दवरला। तातूंत हांव 2 चमचे तेल घालता। तेल तापले तशें तातूंत हांव लसूण घालता। ह्यो हांवें 8 लसणीच्यो पाकळ्यो धाडावन घेतल्या, त्यो घालता। लसूण मातशें आमकां तळसून घेवपाक जाय। लसूण तळसून जाली तशी तातूंत आमी कांदो घालुया। हे हांवें 2 कांदे बारीक चिरून घेतल्या, ते घालता। कांदो मातसो बरो तळसून घेवपाक जाय। गॅसाची फ्लेम हांवें मिडियम दवरल्या। 2 हरवे मिरसांगो चिरून घेतल्या, त्यो घालता। तातूंत घालता पाव चमचो हळदीची पावडर। मिक्स करून घेवया। कांदो आमचो बरो तळसून जालो। आता तातूंत हांव भाजी घालता। भाजी घालून मिक्स करून घेवया। भाजी 1 मिनिटभर तळसून जाल्यानंतर तातूंत आमी घालुया ग्राइंड केल्या ती मिरसांग, जी आमी भाजून वाटल्या ती मिरसांग घालता। मिक्स करून घेवया। तातूंत थोडे उदक घालता। तुमकां जितले दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे उदक घालात। मिक्स करून घेवया।
आता हांव तातूंत घालता तोराच्यो फोडी. तोराच्या फोडीच्या जाग्यार तुमचे आमाडे आसा जाल्यार आमाडे घातल्यार जाता. तोर आशिल्ले म्हणून हांवें तोर घातले, नाजाल्यार सोलां सुद्दां घातल्यार जाता. तातूंत घालया चवी पुरतें मीठ. तातूंत घालता 1 चमचो साखर. भाजी आतां बरी खतखतपाक लागली. तातूंतली तोरां शिजली. अशी ही लुतीची भाजी, शेवळ्याची भाजी, पावसांतली रानभाजी खूप रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुम्ही नक्की करात. माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तसेच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात. परत मिळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन. तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त राहात. देव बरे करू.